सद्याक आमी हांगा चिकाली मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान भितर आसा आनी आमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा जी लॉन्स हांगा आसा ताजें काम चालू आसा. मुखेल कारण आमी हांगा आयिल्लें म्हणजे आतां आमी सगळे जाणा गोंयचे 37th नॅशनल गेम्स होस्ट जावपाचे आसा आनी खंय तरी मोर्मुगांव तालुक्यांतले हे एक दोन मेन वेन्यू आसा जे आमकां फाटल्यान दिसता ते लॉन्स आनी ह्याच कॉम्प्लेक्सान भितर एक स्क्वॉश कोर्ट आसा. हे दोनूय फेसिलिटीज जे आसा खंय तरी नॅशनल गेम्साक यूज जावपाचे आसा. आमी हांगा फाटल्यान पळयलां जे लॉन्स आसा ताजी सगळे ग्रावंड इज रेडी पूण एडिशनल अरेंजमेंटाचें काम चालू आसा. ग्रास कटींग चालू आसा, ते पँडल घालपाक लोकांक बसपाचे अरेंजमेंट्स आनी वेगळे वेगळे जे आसा अरेंजमेंट्स हांगा काम चालू आसा. तशेंच स्क्वॉश कोर्टान जेन्ना आमी गेले आयज गोवा गोवर्मेंटाचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचे आनी थोडे एजन्सी ज्यो आशिल्ल्यो तांच्यांनी एक जॉयंट इन्स्पेक्शनूय केलें. थंय तो ग्रावंड रेडी आसा आनी सद्याक आमकां दिश्टी पडटा फाटल्यान थोडे लॉन कटींग चालू आसा. ग्रावंड इज रेडी, थोडे फिनिशींग टच आसा. जे हांगा लॉन लॉन आसा ताजें फेन्सींग रेडी केल्लें आसा, ताजें पेंटींग जाल्लें आसा. खंय तरी ब्रँडींग करपा खातीर बाकीचें सामान जें आसा सगळें हांगा रेडी करून दवरिल्लें आसा. जे फाटल्यान आमी लॉन पळयता थंय 1 तारीख ते 8 तारीख मेरेन वेगळ्यो वेगळ्यो टिमी लॉन बॉल्स ही गेम हांगा खेळटले. वेगळ्यो वेगळ्यो टिमी हांगा कम्पीट करतल्यो आनी हांगा 1 ते 8 नोव्हेंबर मेरेन लॉन बॉल्साची गेम चालू आसतली. तशेंच जेन्ना आमी स्क्वॉश कोर्टान गेले थंय आमी पळयलें की ग्रावंड इज रेडी, सगळें रेडी आसा. थोडें ब्रँडिंगाचें काम उरलां पूण खंय तरी थंयच्यान थंय सुद्दां 1 ते 5 नोव्हेंबर मेरेन स्क्वॉश टोर्नामेंट्स जातले. वेगळे वेगळे स्टेट्यो ज्यो आसा त्यो स्क्वॉश खेळटले हांगा नॅशनल गेम्सा खातीर. आनी सद्याक जें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की जो स्क्वॉश कोर्ट आसा तांकां खंय सद्याक जे वेगळे वेगळे प्लेयर आसा जे कोण ऑलरेडी गोंयान आयल्या तांचे कोच आयल्या तांकां खंय एक्सेस दिल्लो आसा की खंय तरी हे स्क्वॉश कोर्टान वचून तांच्यांनी प्रॅक्टीस करूंक शकता. जायते हांगा प्लेयर खंय सकाळीं केन्ना येता आनी प्रॅक्टीसूय करता. सद्याक तरी कोणाची तक्रार हांगा कसलीच ना. जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन काडलें सगळे जे आमकां कळून आयलां की द ग्रावंड इज रेडी, फिनिशींग टचीज आर रिमेनींग म्हणजे जे ब्रँडींग आसा जावं पँडलाचे बाकीचे वेगळे वेगळे अरेंजमेंट आसा त्यो जावपाच्यो उरल्या. पूण खंय तरी 1 तारखेच्यान हे दोनी जे वेन्यू आसा जो फाटल्यान आमकां लॉन दिसता आनी जो स्क्वॉश कोर्ट आसा दोनी ॲक्टिवेट जातले. 1 तारीख ते 8 नोव्हेंबर मेरेन हांगा लॉन बॉल्स गेम चलतली आनी 1 तारीख ते 5 तारीख मेरेन स्क्वॉश कोर्टांत स्क्वॉश गेम चलतल्यो. APO काणकोण म्हाका स्क्वॉशाची गेम कंडक्ट इन्चार्ज म्हणून ड्युटी घातली आसा. सो म्हाजी विजीट ही फर्स्ट विजीट चिकली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर. आय हॅव टू सी वॉट फेसिलिटीज इज हियर. सर केन्ना गेम चालू जावपाची? गेमी 1 ते 5 तारीख म्हळ्यार चलतली स्कॉशाची आनी तेजे खातीर आमची मिटींग आजून जावची आसा. ओके. सो लागींच रोखडीच ही मिटींग बीन जातली आनी तुमी पळयला तशें ग्रावंड सामको फूल फ्लेज रेडी आसा स्कॉशा खातीर, कांय प्रॉब्लेम आसपा ना. सो वी आर वेटींग फॉर द गेम टू स्टार्ट एन ऑल द ऑफिशियल्स वील मीट टुगेदर एन वील डिसायड वॉट नेक्स्ट टू बी डन. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.